जाल्यार ही जाणटी ग्रँडमदर त्या चेडवाक फॉलो करून गेली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी एका सायडीन दिसकोन बसली आनी ह्या चेड्यांनी त्या चेडवाक इतलो पिवण टायट केलो की त्या चेडवाक चलूंक जायना जालें. हे तिगांयनी उबान ताका रुमार व्हरतना ती ग्रँडमा धांवन गेली आनी जेन्ना त्या चेडवाक बेडाचेर घायले आनी दोगी तिगूय जाण पडपाक गेले, त्याच टायमार ग्रँडमदर पावली आनी त्या चेडवाक वाचयलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी बाबडी ताका घेवन येयली आनी घरा भितर सत्ताना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आवय बापूय रावला म्हणजे तूं खंय गेली? बट तांकां आपल्या आवयचें पडलेलें ना, बट आपली तूं खंय गेली? बट जेन्ना ग्रँडमदर त्या पुताची आवय त्या दुयेक भितर सरली तेन्ना ती म्हणपाक लागली, हेका लागून लेट जालो. ह्या जाणटी आवय म्हाज्या चेडवाक वाट लायली. प्रेज द लॉर्ड. बट हे चेडूं तोंड घालपाक वयताले तितल्यारच ह्या आवयन म्हणलें, पुता म्हाका डिस्को पळोवपाक जाय आसलो, तेका लागून हांव तुज्या चेडवाक घेवन गेली. तेजी कांयच चूक ना. हे आयकून हे नात्राक दूख जाली. प्रेज द लॉर्ड. एका दिसाचो मोग येयलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी त्या ग्रँडमदराक रडपाक लागली. आज पर्यंत ही रीत म्हाज्या आवयन शिकयली जाल्यार हांव अशें करूंक पावना आसली. जी रीत आवयन केली तशी हांवें सुरू केली. हांवें शिकयलो आपलो ग्रँडमदराचो वालोर आमकां शिकयला, बट म्हाका आज बघून येयलें ग्रँडमदराचो वालोर कितें. प्रेज द लॉर्ड. आनी ते चेडूं आपल्या ग्रँडमदरा बरोबर खेळून नाचून करताले आनी 5 जाणांचे भुरगे आवय बापाचे मोग सांडून ग्रँडमदरा कडेन येवन मोगान रावली. आनी ग्रँडमदर आनी फादरान बायबल उतको केलो आनी ताका बायबलाची शिकवण सुरू केली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जशें शिकता शिकता भुरगीं मिसाक वचूंक लागली. भुरगीं दोतोर शिकोवपाक वचूंक लागली. भुरगीं सारकी एक एक बारीकसो ग्रुपान मागणी करूंक लागली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जाल्या म्हणी भुरगीं आपल्या आवय बापायक सेपरेट दवरताली. प्रेज द लॉर्ड. एक दीस दोगी जाण म्हयन्याक एक फावटी मेळपाक रेस्टॉरंटार येताली. त्या दीस दोगी एकठांय येयली आनी रेस्टॉरंटाचेर च्या पितना एक भुरगो तो भितर सोदता